हॅलो आमच्या सगळ्या यूट्यूब चॅनलाच्या सबस्क्रायबर्स आनी तशेंच जी आयज पयलेच फावटी आमच्या यूट्यूब चॅनल पळोवंक ट्यून इन केल्ल्यांक मोगाचो येवकार. मोगाच्या न्यू लायफ फेलोशीप मारगांवचो पास्टर फेलिक्स कार्डोजो हाचो मन उजवाडावपी संदेश आयकूंच्या आदीं जेजू म्हजो सोडवणदार हें गीत घेवन आमी दोनया देवाक दिनवास या. न्यू लायफ फेलोशिपाची वर्शीप टीम हें गीत तुमचे मुखार दवरता. तो सांगातान देवाक दिनवास या. Yeah. Woo-hoo. Yeah. Jesus was also wonder. Yeah, yeah. Thank you, Jesus. Jesus mozo sorgunda, Jesus mozo sorgunda, Jesus mozo sorgunda, Jesus mozo sorgunda. Hallelujah, razan zona zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. Hallelujah, razan zona zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. Jesus mozo sorgunda, Jesus mozo sorgunda, Jesus mozo sorgunda, Jesus mozo sorgunda. Hallelujah, razan zona zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. Hallelujah, razan zona zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. Zonti vonde wanzo, oja panzo de wanzo, zorgu sonsaros na de wanzo, kitlo boro moga de wanzo. Zonti vonde wanzo, oja panzo de wanzo, zorgu sonsaros na de wanzo, kitlo boro moga de wanzo. Jesus mozo sorgunda. Hallelujah. Jesus mozo sorgunda. Yeah, yeah. Jesus mozo sorgunda. Jesus mozo sorgunda. Hallelujah, razan zora zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. Hallelujah, razan zora zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. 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 Hallelujah, razan zora zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. Hallelujah, razan zora zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. Mingi unso asa Jesus mozo. Amen. Sorga rajan makato mozo. Sasna chasa sna auchi yetolo. Kitlo boro moga de wanzo. Mingi unso asa Jesus mozo. Sorga rajan makato mozo. Sasna chasa sna auchi yetolo. Kitlo boro moga de wanzo. Come on. Jesus tu so sorgunda. Amen. Jesus tu so sorgunda. Jesus tu so sorgunda. Jesus tu so sorgunda. Hallelujah, razan zora zama dunya zutuni. Jesus tu so sorgunda. Hallelujah, razan zora zama dunya zutuni. Jesus tu so sorgunda. Jesus mozo sorgunda. Jesus mozo sorgunda. Jesus mozo sorgunda. Jesus mozo sorgunda. Hallelujah, razan zora zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. Hallelujah, razan zora zama dunya zutuni. Jesus mozo sorgunda. Suli muy mal.
म्हजो सोडवणदार जेजू म्हजो सोडवणदार जेजू म्हजो सोडवणदार जेजू म्हजो सोडवणदार हालेलुया राजांचो राजा दोग्यांचो दोनी जेजू म्हजो सोडवणदार हालेलुया राजांचो राजा दोग्यांचो दोनी जेजू म्हजो सोडवणदार जेजू म्हजो सोडवणदार जेजू म्हजो सोडवणदार जेजू म्हजो सोडवणदार मोगाच्यानो ह्या गिता वरवीं आमी देवाक दिन वाचल्या उपरांत आतां पास्टर फेलिक्स कार्डोजोचो संदेश आयकूंक तयार जावया. ह्या मन उजवाडावपी संदेशाचो शीर्षक वो टायटल जावन आसा जसो जेजू तशी आमी. ह्या शिकोवणे उपरांत आमी तुमचे पासत मागतले. प्रेज गॉड हालेलुया. सगळ्यांक तुमकां येवकार. आयज ते सक देवाच्या उतराचेर आमी नदर मारूंक आयज एकठांय जाल्ल्या. आनी आदी आमी मागणी करुया. बापा तुका आमी आर्गंता, तुका आमी दिन वाचता. जायती तूं आमकां आयज आमच्या मन आमचें उजवाडीत करीत आसाय ह्या तुज्या उतराच्या उजवाडान. कित्याक तुजें उतर जे जाग्यार रिगता ते सुवातेर उजवाड जाता म्हूण सांगता तुवें. दी एंट्रन्स ऑफ युअर वर्ड ब्रिंग्स फोर्थ लायट. तुजें उतर उजवाड हाडटा आनी तूं आमकां उजवाडीत करीत आहाय. आमची मनां जे वरवीं आमची काळजां वरवीं जावंक आनी आमची चाल उर्बेची जावंक. हालेलुया. आनी देखून आयज तूं आमकां समजिकाय दिता. देखून तूं आमकां बारीकसाणेन दुनिया हें दाखयता म्हूण आमी तुका आर्गंता. आयज बापा तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार, पवित्र आत्म्या शिकोय आमकां, उर्बेवंत आमकां कर आनी समजूंक आमकां हें कितें आमी आयकता तें समजूंक आमकां तुजो आदार फावो कर. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता म्हूण आयक. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज गॉड. आमेन. आनी मुखार आतां आनीक एक वड तुमच्या मुखार दवरता. ही वड आमकां जायती उर्बेवंत कोत्ता. ओके. आनी ती जावन आसा ही समजिकाय दिता त्या गुपीत येवजणेची. आनी ते येवजणे वरवीं आमचे सगळें कितें जालें ताची समजिकाय दिता. गॅलिशियन्स 2 एपिसोड आनी वड 20. गॅलिशकारांची चीट 2 एपिसोड आनी वड 20. कितें म्हणटा हिंगा? हांव आतां जियेतां तो हांव न्हय. हालेलुया. तो क्रिस्त म्हज्या थंय जियेता. म्हजे अस्कोत मनशा सैमांत हांव आतां जियेना, हांव आतां जियेतां तें जिवीत. ओके. म्हज्या अस्कोत मनशा सैमांत हांव आतां जियेतां तें जिवीत. म्हजो मोग केला आनी म्हज्या खातीर आपणाकूच समर्पून दिला. ते देवाच्या पुताच्या चेर बाबाड धरून हांव जियेतां. एक्चुली जावन आहा त्या देवाच्या पुताच्या बावार्थान द फेथ ऑफ द सन ऑफ गॉड. त्या देवाच्या पुताच्या भावार्थान हांव जियेतां. वाव. कितें दिश्टी पडटा आमकां ह्या वडीन कितें आमकां दिश्टी पडटा? हांव रिव्यू करता तुमकां ही वाच म्हूण. वाचात. ओके. पोतून हें पळयात यूट्यूब आनी बायबल घेवन बसात, मार्क करात. ओके. ह्या वडीची समज कितें जावन आसा. हे वडी वरवीं आमकां कितें दिश्टी पडटा? आमकां दिश्टी पडटा की म्हज्या आदल्या सैमाक हांव मेलां. आदलें सैम म्हजें आदमाचें सैम. ओके. आदल्या सैमाक हांव मेलां आनी आतां हांव म्हज्या खऱ्या सैमाक जिवंत जालां. प्रेज गॉड. जेन्ना जेजू जिवंत जालो तो जिवंत जावंक ना, पूण आयज आमी ताच्या भितर आसल्या. प्रेज गॉड. मनशा कूड ताचे भितर आसले. जेन्ना तो जिवंत जालो मनशा कूड जिवंत जालें. जेन्ना तो खुर्सार मेलो मनशा कूड खुर्सार मेले. देखून तो गुट. ही समजिकाय अधिकाऱ्यांक ना, ही समजिकाय देंवचाराक ना. देखून ते फसले. पूण आयज बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तिगोय जाणात आयज ते कितें करतात ते. सो देखून जेन्ना जेजू खुर्सार मेलो मुखार आमी पळोवया हेची समजिकाय घेवया आतां. आनी हांव म्हज्या खऱ्या सैमाक जिवंत जालो. ओके. जो जावन आसा क्रिस्त म्हजें सवें. आयज तें खरें सैम जावन आहा क्रिस्त म्हजें सवें. क्रिस्त तुजें सवें. क्रिस्त आमचें मोदेंच न्हू, आमचें मोदें आहा आनी आमचें सवें आहा, आमच्या भितर आहा. कॉलोसियन्स 1 एपिसोड आनी वड 7 सांगता क्रायस्ट इन मी इज द होप ऑफ ग्लोरी. क्रिस्त म्हज्या भितर जावन आसा बरवंशाची खात्री. क्रिस्त तुमच्या दारांत, क्रिस्त तुमच्या आनी खंय वाड्यांत न्हू, क्रिस्त तुज्या भितर. प्रेज गॉड. हालेलुया.
आनी क्रिस्तां सांगता खुर्सार हांव मेलो हे सगळें हाची समजी काय जावन आहा गणेशकराचे दुसरे आवेसराची आनी व्हडविसाची ती क्रिस्तां सांगता खुर्सार हांव मेलो आनी आमी आतां क्रिस्तां सांगता हांव जिवंत आसा. प्रेज गॉड, जिवंत आहा. क्रिस्तां सांगता जिवंत आहा. कसलो म्हूण हो एक कोट जावन आहा. देखून हांवें म्हणलें जोम 14:20 ताणें म्हणलेलें त्या दिसाक तुमकां गमन येतलें की तूं म्हजे भितर आनी हांव तुजे भितर हो तो एक कोट. हालेलुया. त्या दिसाक केन्ना तें जेन्ना तो खुर्सार ताणें म्हणलें सोंपाडलें तेन्ना फकत जेजूच ना त्या जाग्यार खुर्सार पूण तूं आनी हांव आख्खे मनशा कोण ताचे भितर एक आहलें. ताका निकिपिलो आनी उपरांत तो पुनर्जीवन जालो. प्रेज गॉड. सो आयज सगळे मनशा कोण पुनर्जीवन जालें आनी कसलो म्हूण तो एक कोट आमी जायते पडो एक कोट जावन तेच आमकां समजी काय मेळना. एक मिस्टेर कहो तो. ओके, एक गुदार्थ जाणवाय कशी ती पूण सगळें आमकां हें हातूंत समजी काय मेळना पूण आमी सुस्त जावन नियाळ करता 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 हे प्रवास आमचो चलता चलता दोनी देव आमचें मन उजवाडीत करतलो. ओके, आनी कसलो म्हूण हो एक कोट हांव ताचे सोवे आसलो ताचे मरणांत आनी आतां तो म्हजे सोवे आसा म्हज्या जिवितांत. ताचे मरणांत हांव ताचे बरोबर आसलो. हांव मेलो आदलो आदां तो काबार जालो. सगळें काबार. पातकी सोयीन काबार. आयज हांव कितें जालें ताच्या सोवे आसलो ताचे मरणांत आनी आतां तो म्हजे सोवे आसा म्हज्या जिवितांत. आयज हांव जियेना. देखून पावल म्हणटा आतां हांव जियेना पूण क्रिस्त जियेता म्हजे थंय. प्रेज गॉड. देखून मोगाच्यान जेन्ना तूं उलयता क्रिस्त उलयता. देखून जेजून म्हणलें तुमी कोण दुयेंत आहात दुयेंतीचेर हात दवरात. मागात म्हणूंक ना ताणें. हात दवरात आनी दुयेंत बरें जातलें. कित्याक जेन्ना तूं हात दवरताय जेजू हात दवरता. कित्याक आयज तो आनी हांव एक जावन आहा. तो आनी तूं एक जावन आसा. तो पयस ना. तो पयस खंयच्यान ना. ओके, ते खंयचे बिल्डिंगान ना आनी खंयचे जमातीन तो ना. आयज तो भितर आहा. आयज तुज्या आनी म्हज्या भितर जावन आसा. ओके, हांव ताचे सोवे आसलो ताच्या मरणांत आनी आतां तो म्हजे सोवे आसा म्हज्या जिवितांत. हालेलुया. आमच्या पुतपणाच्या एकवटा वरवीं हांव क्रिस्ताच्या भावार्थांत बुडलोलो आसा. आनी म्हणलां आमच्या भावार्थान आमी जियेना पूण आयज आमी जियेता जाल्यार ताचो भावार्थान ताच्या भावार्थान त्या भावार्थान आयज आमी बुडलेली आहा. कित्याक भावार्थ न्हय एक करणे वरवीं आमी कितें कोत्ता त्या वरवीं भावार्थीक आमकां प्रायज कसो मेळटा एक इनाम कसो मेळटा ना. भावार्थ जावन आसा एक व्यक्ती. फेथ इज अ पर्सन आनी त्या जेजू भितर आमी आयज बुडलेली आहा जाल्यार ताच्या भावार्थान आमी बुडलेली आहा. प्रेज गॉड. तोच म्हजो मोग करता आनी म्हजे विशीं तो सोंपता आनी म्हजेर ताका भावार्थ आसा. हालेलुया. ताका म्हजेर भावार्थ आहा. देखून तो म्हाका वरभिवन करता. देखून तो म्हजी फाट सोडिना. देखून तो म्हाका जें कितें तो कसले परिस्थितीन जावं तो म्हाका वरभिवन करता. कित्याक तो जाणा तो म्हाका वळखता. आवयच्या कुसव्यान येवचे आदी तो म्हाका वळखता. देखून तो म्हाका वरभिवन करता. तुका वरभिवन करता. पूण ना आमी चिंता वेगळेंच. ना मोगाच्यान तोच म्हजो मोग करता तुजो मोग करता आनी म्हजे विशीं सोत मानता. तो जाणा आयज तुज्यान सगळें करूं येता म्हूण. फकत तुमी वस म्हणपाची गरज ना. जाणा जावपाची की आयज म्हज्यान सगळें करूं येता. कित्याक आयज हांव जियेना क्रिस्त जियेता म्हज्यान. देखून ताच्या वरवीं ताच्या आदारान ताच्या बळान ताच्या सोबतेन ताच्या मनान म्हज्यानी सगळें करूं येता. हालेलुया. आनी ह्याचो ताका भावार्थ आहा. जायते फावट आमकां भावार्थ ना पूण ताका भावार्थ आहा. आनी क्रिस्त हालेलुया जावन आसा म्हाका देवाचेर देणे जावन आसा. तोच म्हजें देणें. आयज आमी सगळीं देण्या पासत धांवता. म्हाका हें देणें जाय तें देणें जाय पयस आपल्याचें देणी जाय ही जाय. धांवनाकात मोगाच्यान. हे दुकानार सावन त्या दुकानार त्या दुकानार सावन त्या दुकानार ते मिनिस्ट्रींतल्यान ते मिनिस्ट्रींत धांवनाकात. कित्याक आयज क्रिस्त हालेलुया जावन आसा देवाचें देणें. क्रिस्त जावन आसा तो ओरोम आनी शेवट आमच्या भावार्थाचो. क्रिस्त जावन आसा ओरोम आनी शेवट आमच्या सगळ्या देण्याचो. आनी आयज तो ओरोम आमच्या भितर आहा पूण आमकां खबर ना.
तें जावन आसा देखून आमी सगळे धांवतात आयज सान दोनी देव तुमच्या लागीं मागता धांवपाचें सोडात आनी बसात जाणा जावन की आयज हांव तुजे भितर आनी तूं म्हजे भितर सुरक्षीत आहा हो जावन आमचो एकवट जिविताक लागता तितलें आनी दैवीकपणाक लागता तितलें हांवें सगळें तुमकां दिल्लें आहा कित्याक ह्या सगळे वस्तूंचो ओरूम खंय आहा आमचे भितर आहा जेजू क्रिस्त जावन आसा हालेलुया तो जियेता आमचे भितर पवित्र आत्म्या वरवीं प्रेज गॉड ही इज लिव्हिंग इन अस and through us by his Holy Spirit. Jesus is living in us and through us by his Holy Spirit. जेजू क्रिस्त आयज आमच्या भितर जियेता आनी आमच्या वरवीं जियेता आमच्या कन्यांनी पवित्र आत्म्या वरवीं देखून बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एक जावन आसात आनी ते तिगोय आमच्या आयज भितर वस्ती करून हालेलुया प्रेज गॉड प्रेज जेजू तशी आमी जावन आसा आनी हेच समजिकाय हेच उर्बेन आनी हेच आदारान आमी मुखले वर्सां हे वरस आनी वर्सां चलत रावया जेजू क्रिस्ताक आर्गां प्रेज गॉड बरें देका आर्गां आयका ती संदेश पोतून तुमी नियाड करात ताचेर आनी कितेंय तुमकां दुबाव आहा कितेंय तुमकां समजिकाय मेळोंक ना तुमच्यांनी आमकां मॅसेज धाडूं येता हे आमच्या वॉट्सॅप नंबराचेर ओके आनी आमी तुमकां पोतून जबाब दिवंक तयार आहा वो आमचे यूट्यूबाचेर तुमच्यांनी कमेंट घालूं येता वो फोन करूं येता आनी ते वरवीं आमी तुमकां तुमचे लागीं उलोवंक कम्युनिकेट करूंक वार्तालाप करूंक आमी तयार आसा प्रेज गॉड हालेलुया मागणी करुया बाबा तुका आमी आर्गां दिता तुका आमी दीन वाजता आनीक एक पावट ह्या सोबीत आनी बऱ्या वेळा पासून बापा आनी ह्या उतरांतल्यान तुवें आमकां जायती समजिकाय दिली आनी हे फुडेंय आनीकूय तूं दितलो म्हूण आमी सोप मानता मागता दुनिया तुजो आशिर्वादाचो अनुभव तुज्या ह्या गुटाचो आनीकूय अनुभव दर एका भाव भयणांक ह्या वेळार अदीक आनी अदीक मेळोंक म्हूण आमी मागता आनी जे वरवीं तेमी चलोंक तुजें पूत कशें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन एन आमेन प्रेज गॉड मोगाळ भाव भयणांनो जसो जेजू तशी आमी हो पास्टर फेलिक्स कार्डोजोचो मन उजवाडावपी संदेश आयकून तुमी उर्बेवून जाल्यांत आसतली म्हूण हांव सोत मानतां केदें व्हडलें मन उजवाडावपी सोत हें जाणा जावंक की आमी आमच्या आदल्या सोयंबाक मेल्यांत आनी आतां आमच्या खोऱ्या सोयंबाक जिवंत जाल्यांत तें खरें सोयम म्हणल्यार क्रिस्त आमचें सोवें आमचे भितर आमेन तूं आनी हांव आमी जेजूच्या मरणांत ताचे भितर आसलीं आनी आतां तो आमचें सोवें आसा आमच्या जिवितांत जेजू आमचे भितर जियेता देखून आमच्यांनी आयज सगळें करूं येता हालेलुया पवित्र आत्म्या वरवीं जेजू आमचे भितर आनी आमचे वरवीं जियेता हें जाणा जावन उर्बेवूं जायात की जसो जेजू तशी आमी ह्या संवसारांत सुरवातेक आमी सांगलेलें की आमी तुमचे आनी तुमच्या कुटुंबा पासत मागणें करतले म्हूण तर मागणें करुया दुनिया जेजू आमी तुका आर्गां दिता तुवें आमकां सगल्यांक एक बरो आपतो आनी दीस दिल्ल्या पासत जिवीत बदलपी उतर आमकां आयकूंक मेळ्ळ्या पासत तुका दिन वाचता आमच्या आदल्या पातकी सोयंबाक आमी मेल्यांत आनी आयज तुजे भितर आमी आमचे खरे सोयंबांत जिवंत आसात म्हूण आमी तुका आर्गां दिता बापा आमचे सगळे पळोवप्यांक आनी तांच्या कुटुंबां पासत हांव तुका आर्गां दितां हांव मागतां की दर एकलीं ह्या समजणीन चलोंक की जसो तूं आसा तशी आमी ह्या संवसारांत आसां बापा तुजे पुतां पोरी चलोंक आमकां तुजो आदार दी हांव मागतां आमच्या आयकोप्यांनी ह्या उतरां वरवीं दुसऱ्यांकूय उर्बेवंत करूंक मागतां आमचे दर एक पळोवपी आनी तांच्या कुटुंबा पासत की तांणी देवाचे आशिर्वाद तांच्या जिवितांत दाखोल जाल्ले अनुभवूंक आमी पोतून मेळो पुऱ्यान तांच्या दिसपोटी जिवितांत तुजें दैवीक हाजीरपण राखण आनी पोसण एक एकल्यान खास तरेन अनुभवूंक हेंच आमचें मागणें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन तुमी आमच्या न्यू लायफ फेलोशीप मारगांवच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब शेअर आनी कमेंट करूंक विसरो नाकात तुमच्या मागण्याच्या गरजां पासत तुमच्यांनी स्क्रिनीचेर आसलेल्या नंबरांचेर आमकां फोन करूं येता ह्या कोविडाचे पिडे वेळार कसली अर्जंट मागण्याच्यो गरजो आसात जाल्यार आमकां फोन करूंक फाटीं सरो नाकात
तुमचे पासत आमी मागणें करूंक तयार आसा. परतून मेळो पर्यंत देवाचो मोग आनी आशिर्वाद अनुभवात. देव बरें करूं.